हिंदू आणि ख्रिस्तावांमधली युनिटी आम्ही सांभाळून दवरल्या. एके वटेन कोंकणे वाती पेटयतात, दुसरे कडेन क्रिस्तांव दिवे भरतात. मोर्जेकारा कडल्यान देख घेयात, सोंपिल्लें गोंय सांबाळात. युवा पिळगेन जाणट्या गोंयकारांक उलो मारला. पुराय संवसारभर गोंय धार्मीक एकचारा खातीर फामाद. फकत गोंयांत अशे भावार्थी पळोवपाक मेळटात जे एकाच वेळार आपल्या देवाचें दर्शन घेतात, त्याच वेळार हेर धर्मांतल्या श्रद्धास्थानाकय नमन करतात. ओल्ड गोवाचें गोंयच्या सायबाचें फेस्त तेची एक बेस बरी देख. मोर्जी गांवानय हें गोंयकारपण राखून दवरलां. तुळशीची पुजा करपी, दिवलेची वात पेटोवपी कोंकणो भावीक कपेलांतय वचून सांताक नमन करता. तितलेच श्रद्धेन दिवे भरता. जाल्यार कपेलांत वचून सांताक मागणे घालपी क्रिस्तांव भावार्थी तेच भावनेन दिवलेची वात पेटयता. पळोवया मोर्जेकारांनी राखून दवरलेलें गोंयकारपण. की पोरबी सगल्या भावा भयणां, तशेंच आमचे हिंदू तशेंच कॅथलीक आमचे भाव भयण सगळे हांगार आपली मागणी इतिहासांवां घेवन येता आनी तेच भाशेन तांकां जायतें बरेंपण मेळटा. आनी आमच्या मांडावयल्या खुर्साक ह्या लोकांनी जायती आपली पोरबी दिल्या. धर्मा मदीं धोशी घालपी राजकारणी आनी संस्कृती विदवट्टे देगेकुशीक वावरत आसात. तरीकय तेचो कसलोच वायट परिणाम मोरजेच्या सांताक्रुसाचे फेस्तार जाल्लो दिसना. जितल्या भावार्थान कोंकणे हांगा येवन तुळशीक पांयां पडटात, दिवलेच्यो वाती पेटयतात, तितलेच श्रद्धेन सांताक्रुसाकय नमन करतात. हांगाचो भाविकय एकच मागणें करता, सांताक्रुसान सगळ्यांचेर बेसांव घालचें. आयज आमी जे तुमी पळयतात मांडार खुर्साचें फेस्त आसा. सांताक्रुज मांडार ह्या खुर्साचें आयज फेस्त. जायतो हजारांनी लोक हांगासर येता. हें फेस्त म्हटल्यार सांजेवजान जो आयतार येता तेन्ना हें फेस्त जाता. आनी न्हूच म्हणून गोंयचो आख्खे लोक, पूण गोंया भायलोय लोक ह्या फेस्ताक ह्या खुर्साच्या भावार्थान येतात. त्या खुर्साचें खाशेलेंपण म्हटल्यार हांगासर तुमी पळोवंक शकतात की कोपेला फुडल्यान एक तुळस आसा. सो आमी आतां म्हणटा धर्मा मदें जायते वातावरण बिगडलेलें आसा. सो हांगासर तुमकां एक युनिटी पळोवंक मेळटा हिंदू आनी क्रिस्तांवां मदें. हें खींच आमकां पळोवंक मेळचें ना. तशेंच जायते हिंदू भाव भयणां आमची येतात ह्या फेस्ताक. आनी एक सांबाळला आमी एक युनिटी सांबाळल्या हिंदू आनी क्रिस्तांवां. सो मागता सांताक्रुसान सगल्यांचेर तुमचे बेसांव घालचें, तुमच्या घोराब्याचेर तुमकां सदांच खुशाल दवरची. तशेंच हांगासर तुमी पळयतात वाती पेटलेल्यो आसा. तशेंच दिवे भरतात आमी. जायतो हिंदू लोकूय येता आमचो दिवे भरपाक, आमचो क्रिस्तांव लोक वाटेर लागता. तशेंच हे मोर्जेन आमी एक सांबाळून दवरलें हिंदू क्रिस्तांवां मदें खातीर युनिटी. तशेंच मागता आख्ख्या गोंय भरून एक देख ही घेवन झगडीं झुजां आमी पयस करून ही गोंयकारांची आमच्या हिंदू भाव आनी क्रिस्तांवां मदें खातीर झगडी जे कोण हें करतात तेंचे एक देख ही घेवन एक बरो एकवट सांबाळचो आनी असोच गोंयचो फुडार बरो करचो. देव बरें.